CM assures that work at Basilica of Bom Jesus will be completed before monsoon, says will coordinate with Centre. ASI. Churchill upset over allegations by Vijay Rohan on why he is supporting the government, reacts furiously. Sudin warns of water shortage at Madai Basin, says he, environmentalist, has warned about this earlier. One of Bollywood's and Hollywood's finest versatile actor Irfan Khan passes struggles into colon infection at just 54. Isaac Lyndon D'Souza, and now the news in detail. The work at the Basilica of Bom Jesus will be completed before the onset of the monsoons, says the Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Wednesday after visiting it. The Chief Minister promised to coordinate with the centre on any issues with the Archaeological Survey of India, which is handling the work. Old Goa Church, it is a World Heritage Monument. एक फाटले 5-6 दीस जाले प्रेस मिडियांनी हो न्यूज घेतलेलो आनी आमचे आमदार फ्रांसीस बाकीच्यांनी म्हाजे कडेन इशू रेज केलो आमचो मिनिस्टर मायकल येवन गेलो थिंग डेप्युटी सीएम इज ऑल्सो विजिटेड सो त्यात एक्झॅक्टली कितें स्थिती आसा आमचे वर्ल्ड हेरिटेज मोन्युमेंटचे ऑफिस हांगासर आसा तांकांय हांव आपयल्लें ते इन्चार्ज रामकृष्णन ही इज ऑल्सो देर सो हांवें सगळें समजून घेतलें एक्झॅक्टली कितें आसा तें आनी ताज्या उपरांत ताका इन्स्ट्रक्शनूय दिलां हाज्या खातीर सेपरेटली फ्रायडे एक मिटिंगूय कंडक्ट करता हांव विथ ऑल द स्टेक होल्डर्स ऑल ऑफिसीस आनी स्टेक होल्डर्स आनी ताज्या अनुसार फुडें कितें इन्स्ट्रक्शन दिवपाचें बट एट प्रेजेंट तांच्यांनी कितें जें काम चालू आसा ASIच्या मार्फत तें कंप्लीट करपाक जाता तितके बेगीन इन्चार्ज ऑफिसर काम करता ते पयलीं कंप्लीट करपाक लायला तो कंप्लीट करतलो पावसा पयलीं जें ओपन केलां एटलिस्ट टील द मे एंडिंगाच्या पयलीं तें काम कंप्लीट करतलो आनी फुडें वॉट स्टेप विल टेक ताजेर स्टेक होल्डरांक विश्वासान घेवन गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट हाज्या उपरांत देन वी वील डिसायड इट इज एन लॉंग पेंडींग इश्यू वॉट इज अ वर्ल्ड हेरिटेज मोन्युमेंट्स जितके आसा म्हणजे हांगा चर्च आसा बाकी खूब आसात ते सगळें प्रिजर्व करप इट इज अ ड्युटी ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंट ऑल्सो आनी तें करपा खातीर आमी सदोदीत इनिशिएटीव्ह जी आसा विल टेक द इनिशिएटिव्स आनी ताका सगळ्यांचें कोऑर्डिनेशन आसप गरजेचें आसा वॉट एवर द मेजर्स वी वॉन्ट्स टू टेक डेफिनेटली वील टेक दॅट मेजर्स सर पावस येयलो म्हणून वावूत बा लागून तेजो फियर तेजेर कितें आसा ताजी तेच्यांनी प्रिकॉशन्स घेतला ताच्यांनी एंटी टर्मायटचो करपा जाय पयलीं सुवातेर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ते आयले कित्याक हें आमचें सगळ्यांचेंच ताका लागून आनी ताणें खूब इंट्रस्ट घेतिल्ली आसा ते आदीं घेताले आनी आतांय घेतले म्हणून आमकां खात्री आसा आनी जे मुद्दे हांवें तांचे फुडें मांडलेले आसात की ASI सगळी जबाबदारी घेता आमी अशी तेचे इन्चार्ज ही इगोर्ज आमची पूण आमकां आमचेच इगोर्जेन कांय करूंक जायना तें एक म्हणून तूं एक उणीव आहा तातूंत म्हणून तांकां सांगलें हें आमचें म्हणटच जें आमच्यानूय करूंक जाता तें आमी करूंक जाय कित्याक आमी बरे भशेन करतले आहा आनी प्रोफेशनली करतले आहा तर आमकां ही परवानगी जाय की जें तांचे लागीं जायना तें आमचे लागीं करूं पूण एक कमिटी आसूंक जाय ताणें आतां सांगलां की एक कमिटी आमी करुया कोऑर्डिनेशन कमिटी आनी तातूंतल्यान मागीर सगळें आमच्यान पळोवंक जाता कितें कितें करूंक जाय आनी केन्ना पर्यंत जावंक जाय कशे भाशेन करूंक जाय खरें कन्जर्वेशन जावंक जाय तें ताणें पळोवंक जाय कमिटीन म्हणून तें जाय तर हें फुडें वयतलें नाजाल्यार स्वताच डिटिरियोरेशन जायत वता म्हणून नाजाल्यार हें आमी म्हणटात तें म्हणटात तें हें जावचें ना आमी सगळ्यांक बरोबर करतल्या ह्या हेरिटेज मॉन्युमेंटा पासून War between Porvorim MLA Rohan County, Fatorda MLA Vijay Sardesai versus Bernaulim MLA Churchill Alemao began over sports grants. Yes, the duo of Rohan and Vijay had earlier questioned Churchill over the sports grants given to GFA, alleging that the grants were being misused by the president of GFA and also the supremo of Churchill Brothers, that is Churchill Alemao. And this was the reason why Churchill was supporting the present government, drawing an angry reaction from Churchill. Listen to what they have to say. Over the past few weeks, Churchill said that Fatorda MLA Vijay Sardesai and Porvorim MLA Rohan County had questioned over the sports funds given to the GFA and Churchill Brothers Sports Club.
They both had suspected that sports grants were being misused. However, Benauli MLA and Churchill Brothers Supremo Churchill Alemao, along with Churchill Brothers CEO Valenka Alemao, has reacted and strongly to these allegations. Watch to what they have to say. एक मुझे आरोप केला विजय सरदेसाई आणि रोहन काउंटी की हांव सरकाराचे पुशात म्हणून शिकोन ब्रूत म्हणून एक ओपारी आदल्यांची शिकोन ब्रूत आणि हे दोगोय खुनाटकायचे नोसायेचे आणि शिकोन ब्रूत जावपी खंयच्या कामाक पयशे खावपाक पयशे तरी खंय मेळटाय आख्खे शिकोन ब्रूत जावपी मनीस ते 1974 बोथ घेतला रोहन काउंटीन 1974 1917 बोथ घेतला विजय सरदेसाई चर्चिल आलेमांव बोथ घेवपी 1949 जल्मलो 1969 चर्चिल आलेमान साउथ गोवा तशें नॉर्थ गोवा पण क्लबांक सपोर्ट केला स्पॉन्सर करपाक मुगेले ओन पयशे तेन्ना हांव GFAचो प्रेसिडेंट जालो म्हाका विश्वास आहा मुगेले चीफ मिनिस्टराचे जो आतां चलता चीफ मिनिस्टर BJPचो तेणे स्कीम केल्या फुटबॉल एसोसिएशन आमचे एसोसिएशन गोंयचे एसोसिएशन GFA आणि 2 करोड तेणे सँक्शन केल्ले आहा 1 करोड तेणे पयलीं दिवपाक केला आणि वो कित्याक आज GFA चलता जाल्यार बीस चलपा जायना ते बारीक क्लब आहा ते सपोर्ट करपा जाय बारीक विलेज क्लबाक वयर हाडपा जाय हे म्हाका चिंतप आहा तेका चिंतप ना तो तेगे विलेजीचो क्लब तेका खबर ना मरे विलेजी क्लब आहा म्हणून हो पॉलिटिक्स कोता अरे तुगे पॉलिटिक्स तूं येयलो सिमेनाक घेवन पॉलिटिक्स करपाक तूं स्पोर्ट्साचें कित्याक पावलो रे तूं व्हरपाक थंय आनी व्हरपी थंय रे तूं तुमी पडटा सरकार करपाक कितले इलिगल गेले ते लोकांक खबर आहा कावंट ना न्हू प्रूफ ना पसल्या पुरो पयशे ते पसल्या पुरो जे पळे रेव्हेन्यूचेर आनी जे पळे TCPचेर पळय पुश करून पळय हायल्याय ते हाली पसल्या पुरो मागता हांव कितलीं बाटां जे कोण कोणा नांवाचेर पड केलो हाय परवरी कितें केस आहाय ती म्हाका खबर आहा जे पड कितले लुटले बाटां म्हाका खबर आहा पण हांव म्हाका प्रॉब्लेम कितें आहा म्हाका 2 पाटी जेलीन घातला 2 पाटी पूण जेन्ना जेलींत कितें आनी कितें करून हांव भायर सरला ती देव हांव आनी लोक जाणा दोनूय पाटी म्हाका भायर भितर घातला भायर सरलेली पाटी लोकांक म्हाका निवडून दिला कित्याक हांव लोकांगे मनीस पूण हांव एकूच मागोत तुमकोडे तुमी पापी आसा दुसऱ्याचें पाप खा नाका आनी जेन्ना तुमी आसतना ती स्कीम केलेली तुमी आसतना ती स्कीम हांवें घेतल्या तेन्ना तुमी कांय म्हणला फकत हांव ह्या चीफ मिनिस्टराक मुगेलो भायर रावन सपोर्ट कोता भितर गेल्लो हांव आनी मुगेलें काम कोता. This is a time when the world is facing a pandemic, COVID-19, and few people, or I would say rather few politicians are politicizing sports. Our reporter Ramesh Naik Raut in Margaon for Goa 365. We will take a short break. Please stay with us. Welcome back. The bogie of Madai crisis has been raised by the MGP. The Madai water close to where the Chief Minister's house is not even a foot deep. MGP leader and former PWD Minister Sudin Davlikar said on Wednesday. He also said that those would affect agriculture, especially as there was more than a month for the monsoon to begin. Davlikar said that he and many environmentalists has warned about this. He was afraid that people would suffer because of slow flow and such low levels of water. 11:30
माननीय गोंयचे गव्हर्नर हांगा भेट मेळ्ळी आनी तांचे कडेन काही गोश्टी डिस्कशन जाल्यो आनी हाजे पयलीं जे म्हादईचेर हांवें प्रायम मिनिस्टरा लेटर केल्लें त्याची कॉपी तांकां दिली. खूब जाण कोविड-19 लागून म्हादय विसरल्या, बरोबर आसा, जगले जाल्यार म्हादय अशें हातूंतल्यान ह्यो गोश्टी आसा. पूण आजूच काल जो म्हाका रेफरन्स मेळ्ळा ह्या 2 दिसां पयलींचो आनी कालचो, वाठादेव हो मोठो सांखळे आनी बिचोले तालुक्यांतलो वाठार. ह्या वाठारांत संबंद जी एरिया आसा ती अग्रिकल्चर एरिया. मुख्यमंत्र्याच्या घरा पसून सादारण 2 किलोमिटरान हें सगळें ते 5 किलोमिटरान हें सगळें येता. आनी सांगपाक खूब म्हाका वायट दिसता की जें आमी उलयताले की एप्रील मे आमकां म्हादयचें उदक कमी जातलें म्हणून, आनी आजून थंय काम चालू ना. जरी जें काम केलां ताका लागून, आनी जर पूर्ण काम केलें जाल्यार कितें परिस्थिती जातली ती आमच्या दोळे मुखार येता. जें उदक 1 मिटर आसतालें एप्रील म्हयन्यांत तें आतां फक्त पावल बुडटा. जवळ जवळ 1 फूट सुद्दां उदक ना एका मिटरा जाग्यार. हें आमी आसा आतां एप्रील 20 तारखेच्या आसपासची गोश्ट. आजून पूर्ण मे म्हयनो उरला आनी ह्या खातीरूच जी भीती म्हाका स्वता दिसताली, एनवायरमेंटिस्ट जे आसा बापकेरकार, मुदुगांवकार हे सदांच म्हणटाले, ती खरी जावपाक लागल्या. Our video journalist Irshad Sheikh in Panaji for Goa 365. After the first batch of the seamen returned to the state, the reactions have been varied. Here are some of the reactions from politicians, leaders and the seamen family. Watch. आमकां एकदम खुशाल काय भोगल्या ते आमगे भुरगे पावले म्हणून. आमी देवाका मागता आनी आमगे मनशां कडेन सेमा कडेन सगळ्याक पासत मागताली बेगीन तेंक जाल्या पुरो म्हणून. आनी आयज ते बरे भाशेन पणजे पावले आनी सगळे तेजे भाशेन सगळे आमचे भुरगे आहाय तेंकांय पावंक देवाक हांव मागता आनी तेय मनशांक हांव मागता बरे भाशेन ते पावल्या पुरो आमगे भुरगे एक एकल्या पासत मागता सगळ्यांक. आयज हांव तेंकांय दिनवासना कित्याक तेमी जायतो उठावट गेलो, जायत भार गेलो आमगे भुरग्यां पासत आनी आयज तेमी ह्या भुरग्यांक गोंय पावयल म्हूण आनी पणजे पावल म्हूण राती आमी खुशालकाय आयकोन खुशालकाय भोगली. तेच भाशेन हांव मागता, जेजू कडेन मागता, जेजू भाशेन तेंकडेय मागता बरे भाशेन जेजून तांकां हुकूम दिल्या म्हणून बरे भाशेन सगळ्या भुरग्यांक धाडपाक, आमगे भुरग्या धाडचे तेंकांय धाडपाक आनी बरे भाशेन आमगे भुरगे वले जायते भुरगे वले तेंकां. आनी आमकां भिरांत ना कित्याक एक पाट तुमी केलो न्हू. तेच भाशेन आतां एअरपोर्ट बेगीनूय करया रे बाबा, एअरपोर्ट करया. आमगे भुरगे मायनी तेशे आहाय तेय येवपाक सोदताय. बरें क्वॉरंटायन केला न्हू तेंचेशी आतां पे क्वॉरंटायन म्हणून सांगला. पे क्वॉरंटायन वता गळे बळे जॉयन जाला 1 म्हयनो जालो, तेंक सॅलरी मेळना ते करी पे क्वॉरंटायन पयशे फारीक केले. आतां गोंय येयले म्हणटा भुरग्यांक कितें खावयतले. तेंची ओदांगे बायलो जॉबलेस ती काम करिनाय. ही इज ओनली ओनर, ब्रेड ओनर इन द हावस. मागीर ते पयशे 3 घाल जाल्यार गव्हर्मेंट दितलो तांकां पयशे. गव्हर्मेंटान हेरान दिले ते भाशेन फॅमिलीक दितलो पयशे दिवपा ना न्हू. आतां तेंकाय आले ते भाशेन दुसऱ्यांकूय हाडचे म्हूण मुगे रिक्वेस्ट आसा. कोण आसा म्हाजे 2 जाण भाव आसाय. अपील करूं सोदता सीएमाशी मातशी हेंकां आले ते भाशेन तेंकाय बी हाड म्हूण. तेंची फॅमिली आशेताय आपल्यागे आमकां आमगे भावांक तांच्यो बायलो तेंगे गोवांक आनी हेर सगळ्या आमगे भावां लागून उलयना. आय एम स्पीकिंग ऑन द बिहाफ ऑफ एवरी सीफेरर्स फॅमिली. सीएमा कडेन आनी हांव काल 1 वराचेर गेलो ते सीएमा मेळोन कोण कोण दिसाला येता म्हूण. आनीक सीएमान म्हाका सांगिल्लें, हांवें सांगिल्लें अशें शें म्हूण एक ऑडियो व्हायरल जाला. ते म्हणटाय म्हूण गोवा गव्हर्मेंट रेडी ना म्हूण हें घेवपाक. सीएम सरप्रायज जालो, हें कोण सांगत ना म्हूण. सो हें तो म्हणपा लागलो हें सेंट्रल गव्हर्मेंट जालें आनीक जे सिवील एविएशन मिनिस्ट्री तेच वयताय म्हूण. ते आपल्या लागत ना म्हूण आपल्यागे खाली आपूण रेकमेंड करपाक म्हूण आमकां जाय म्हूण. सो आपूण ऑलरेडी केलें म्हूण तेंच्यांनी ऑर्डर येवपा जाय म्हूण. आतां हे म्हणटाय तालवटी आमगेले भाव जे आख्या संवसाराक शिकलो आसाय ते. सो तांकां बॉम्बे हाडटले. बॉम्बे सावन गुजरात गव्हर्मेंट रेडी आसा तेंगे फ्लायट घेवपाक डोमेस्टीक. जावं दिल्ली आसा, कर्नाटका आसा. सो हांव म्हणटा गोंया कित्याक ना. आमचे एसोसिएशना सगळ्यांक एकठांय करून एक कमिटी अशी काण
तांकां बऱ्या पडटालें गव्हर्मेंटा इनपूट मेळटालें कितको हाडपाचें कितको ऑर्गनायज करपाचें कित्याक आतां आमचो सर एंटनी डिसोजा डायरेक्टर ऑफ NRI इज अ गुड पर्सन इज डुईंग हीज बेस्ट पूण ताका सीफेरर्स हाचो इतलो म्हायती ना तशेंच आमचो AS ऑफिसर आहा पळय शेट्टी तोय इज ऑल कॉपरेटींग सो आमगे कांय प्रॉब्लम ना आमी तरी तेंचे बाराबर रावन एज अ गोवन सिमेंट्स एसोसिएशन तेंचे बारा रावलें गोवोरमेंटाक जाय तो फायदो जातलो आहलो कित्याक ते कितकोन ऑर्गनायज करपाक कितें करपाचें कितकोन बोटी ऑर्गनायज करपाचें फ्लायट कितकोन हें करपाचें तें कितें आमी सगळें बसून आमचें डिस्कशन करून गोवोरमेंटाक तें बरें इजी जातालें पूण हांव नोको गोवोरमेंटाक आमी पयलें मागलोलें पूण गोवोरमेंट कित्याक हें करपाक सोदना तें हे तेंचें क्वॉरंटायन चालू आहा तें तेमी बरे भशेन दवरचें जे गोवोरमेंटाचे म्हणजे मागणी आहा भुरग्यां कडेन तारोटी जे हॉटेलान आहाय ते आनी तेजे फामिली लागीं आयज ते पावले इतले त्रास करून जे आमी गोवोरमेंटाचे जे नॉर्म्स आहा जे कायदे आहा क्वॉरंटायन ते बरे भशेन तुमी पाडचे तुमी तांकां मेळपाक बी वयचे न्हू कित्याक आमकां नाका तारोट्यान मागीर म्हणपाक बाबा तुमचे फॅमिली येयली तुमी आयकोना आनी हें आमकां जाल्लें नाका. We will take a short break. Please stay with us. Welcome back. The Margao Saloon Owners Association said that they would be in deep trouble if the lockdown gets extended. They want the government to all their businesses to restart or provide them with a financial package. They've also demanded action against salon operations and operators doing business through backdoors during the lockdown. Salon owners say the lockdown has badly hit them as most of the income has been spent to pay rent, electricity bills. The workers from other states working in the salons has also been burden on them as they cannot go to their native states and owners have to look after them. आता जेंट्स सलून जे आहा पळय इन मारगांव आनी ऑल ओवर गोवा हे एक बारीक बिजनस धाकले बिजनस ओके आमी मानताय तातून हायजीन फॉलो करपाक जाय तातून हे सगळे फॉलो करपाक जाय आमी मानताय आनी आमी फॉलो कोत्ताले ते आतां थोड्यांनी कितें प्रेस हाचेर घाला फेसबुकाचेर घाला की टावल चेंज जायना आनी हे आनी ते आनी कोदिली बिदिली ते सगळे कितें कितें घाला जाल्यार बेस्ड ऑन दॅट मे बी आमच्या गव्हर्मेंटान चिंतलां की सलूनां ती बंद दवरपाची आनी ते मागीर केन्ना चिंतपाचें पूण हातून आतां एक प्रॉब्लम जाला कितें आमचे बिजनस जे आहा पळय ते बारीक बिजनस जो कस्टमर आमच्या शॉपाचेर येता ते कस्टमराचे 50% आमी आमच्या वर्करांक दिताय दुसरे 50% आहा पळय ते आमच्या ओनरांक आमकां मेळटा आतां हे 50% जे आमी वर्करांक दिताय पळय ते घेवन ते मजा मारताय आतां हे 50% जे आमच्या ओनरांक मेळटाय पळय तांतले आमी इलेक्ट्रीक बील वॉटर बील लायसन्स म्युनिसिपालिटी टॅक्स मागीर मेंटेनन्स दर म्हयन्याचे कितें कितें प्रॉब्लम जाता पळय कोणाक रेंट कितें फारीक ते सगळे आमी फारीक करून बारीकशे आमच्या हातान कितें पयशे उरताय पळय ते आमी आमच्या फॅमिली सांबाळटाय कित्याक आमचे जे लेबरज आहाय पळय काम करपी तांकां गांवांक वचोंक मेळना आनी तांकांय आमकां एडिशनल बर्डन पडलां आमी तांकां सांबाळपाक जाय तांकां रेशन दिवपाक जाय तांकां रावपाचें रेंट दिवपाक जाय सगळें दिवपाक जाय आनी प्लस आमची फॅमिली आमी सांबाळपाक जाय ओके आतां मानून घेता की गव्हर्मेंटान जे लॉकडावन केले ते सगळ्यां बसत बऱ्या बसत केले आनी कोविड-19 जाला पळय ताका लागून ते केले ओके हांव मानून आमी सगळे मानून घेताय आमी सगळे रेडी आहाय पूण प्रॉब्लम कितें जाला आतां आमकां ओवर बर्डन जो जाला पळय दिसान दीस आतां एक म्हयनो मायज जालो आनी आनीक आयकोंक येता की आनीक ते लॉकडावन वाडटले आतां हे परिस्थितीन आमचे दिसान दीस जे आमी कितें जोडटाले बारीक पळय ते सगळे टोटल झिरो जाला आनी वयल्यान आमकां आतां कोणाक लोन घेवंक पडला कोणा फ्रेंड्सांचो लोन घेताय हाचो लोन घेताय ताचो लोन घेताय आनी आमकां ते भरपूर त्रास जाला आमी आमची फॅमिली सांबाळपाक जाय आमचे वर्करांची फॅमिली आनी वर्करांक सांबाळपाक जाय आनी दुसरे जाय ते आतां इलेक्ट्रीक बील वॉटर बील ते येताले ते आमी भरपाक जाय आमचे लागीं पयशांचो सामकी कटोती जाल्या काम करूया आमचे एक बारीकशे रिक्वेस्ट आयकाय म्हणून आमी CM ताका बरयला आमचे गोंयचो CM बाब प्रमोद सावंताक बरयला आनी ताचेर आमी मागला की CMान आमकां कितें तरी एक फायनान्शियल पॅकेज दिवपाची इंट्रस्ट फ्री सो एटलिस्ट आमच्यान सर्वायव जावपाक जाता नाजाल्यार आनी लॉकडावन थर्ड फेजान गेलो आनी हे सगळी सलूनां समज तशीच बंद उरली जाल्यार आमी त्रासान पडटले दुसरें आनीक जाला कितें इल्लिगल सलून मरे फातोड्डा आनी मारगांव ज्युरिडिक्शनान जायती जाल्ल्या इल्लिगल सलून आतां आमी लिगल सलून ओनर्स आमी हिंगा टॅक्स भरता सगळें करता आमी सॅनिटेशन फीज गार्बेज फीज सगळें भरून आमी आमचे बिजनस चलयता सगळें लिगली पूण इल्लिगल सलून आहाय पळय ती कितलीच जाल्ली आहाय
ती आमी म्युन्सिपाल्टीक ऑलरेडी कंप्लेन दिल्ले, कलेक्टराक कंप्लेन दिल्ले, पूण कोणेन एक्शन घेवंक ना तेजेर. कोणाचेच एक्शन ना. हातून दाखयता की आमची हे आहा पळय अथॉरिटी आहा पळय, गव्हर्मेंट अथॉरिटी सामकी न्हिदोन आहा म्हणून. आमी इतले पर्यंत सांगले की आमी बाराबर येताय, दाखयता खंय खंय इलिगॅलिटीज आहाय, तरी पण कोण कानाचेर घेना. सेकंडली आतां हे लॉकडावन जाला पळय, तातूंत हे इल्लिगल सलून आले आहाय पळय, ते फाटल्या दारांतल्यान चालू करताय, फाटल्या दारांत 5-5 जाणांक घेताय भितर आनी काम करताय. आनी आमी लिगल गोंयचे ओनर आसतोन आमकां सगळ्यांक फोन करूंक पडला. आनी हे आहाय पळय ते इल्लिगल चलयता फाटल्यान 5-5 जाणांक घेवन बिझनस तांचे चालू आहा. One of Bollywood's and Hollywood's finest actor and a face in Hollywood legendary, having acted in Jurassic Park, Piku, Life of Pi, Lunchbox and Oscar-winning Slumdog Millionaire actor Irfan Khan passed away in Mumbai hospital on Wednesday afternoon. He was 53 and was diagnosed with neurological tumor in 2018, and he laid to rest in Mumbai's Versova Qabristan. Shahbazad Irfan Khan was known for his work in Bollywood, British and American films. He was born on 7 January 1967 in Jaipur. His first debut film was Salaam Bombay, where he started his career in movies as a teenager. He further went acting in prominent TV shows such as Chandrakanta, In Treatment, Bharat Ek Khoj, Jai Hanuman and Tokyo Trial. Irfan Khan not only gave us memorable films in Bollywood, but he also went further to act in Hollywood films. Irfan succeeded to grab attention of movie lovers in films such as Life of Pi and Slumdog Millionaire. His role in movies such as Jurassic World, Inferno, The Amazing Spider-Man made him grab limelight in Hollywood. Irfan's last film was Angrezi Medium, released earlier this month. Irfan was awarded with Filmfare Award 2004, Padma Shri in 2011 and National Award for his role in Pan Singh Tomar. Condolences started pouring in on social media platforms. Chief Minister Pramod Sawant, Prime Minister Narendra Modi and other politicians offered condolences. Bollywood celebrities also mourn his sudden death. Watch. Many Goan families dependent on daily wages are severely affected due to the lockdown. Now, former Sarpanch of Dharmapur Selim, Dominic Norona, has urged the government to make some rescue plan or package for these families. Speaking to Goa 365, Narona questioned the intention of the government to restart mining. He says government is trying to restart mining while ignoring rest of Goans such as motorcycle pilots, taxi drivers and daily wage workers. He has requested Chief Minister to give some relief package to these Goans. फोकस जे मनीस दिसपट्टो चलयताले तांचेरय दवरचो, तांचो दिसपट्टो इफेक्ट जावन ते रोडना येन भायर. पूण आमचे कडेन जायते पावल्यात जे इफेक्ट जाल्ले आसात, अशें करून पावल्यात आनी सांगला तें आमकां हो इफेक्ट आमच्या जिविताक पावला, आसलेले पयशे भायर घालूंक पडटात. सो सीएम जात जाल्यार एक सर्वायवल पॅकेज काड आनी जे लोकल सादारण गोंयकार धंदे करताले तांच्या आदाराक पाव. हो टायम तुगेलो तें पावपाक आमकां गव्हर्मेंट केस चलता हे सादे जिवितांक पावले जाल्यार समजून येतलें. तूं मायनींग आनी इंडस्ट्री स्टार्ट केली म्हूण ती आमकां कांय समजून येवपाना. तितून तुगे मिक्स लोक आहा, गोंयकार लोकांक पाव. हो म्हजो उलो तुमच्या सरकाराक. Well, with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, please log into our website at www.goa365.tv or follow us on Facebook at Goa365TV, and also do subscribe to our YouTube channel at Goa365TV. Or simply download our app on both an Android and iPhone to watch on your mobile phones. And quick updates, also follow us on Twitter. Keep watching Goa365.